गणेश चंद्रकांत गावकर, अध्यक्ष लैराई देवस्थान. डेट सांगता मातशी. जात्रेची तारीख 12 तारीख उजवाडल्यापासून जात्रेचे कार्य सुरू जातले. 12 तारीख रातची जात्रेचे कार्य जातले. 13, 14, 15 आणि 16 तारखेक टोल आमच्या टर्माची ही तिसरी जात्रा. 2 वर्षाच्या कालावधीनंतर तिसऱ्या वर्षाच्या कालावधीचं सुरुवात करत असताना ही जात्रा आम्ही सेलिब्रेट करतात. गेल्या 2 वर्षांत अनेक प्रकल्प आम्ही हातीत घेतलेले आहेत आणि ते सक्सेसफुली कंप्लीट केले. तितून पहिलो जो एक प्रकल्प जो आसलो तो आमच्या सचिवाच्या तकलेंतल्यान निर्माण जाल्लो. म्हणजे ताणें एक सुचयलेलें की हेची आमकां करपाची गरज आसा ती म्हणजे गोबी मंचुरियन इमिजिएटली बंद करपाचें. कारण त्याचे प्रादुर्भाव जे असलेले ते खूप वाडलेले आणि त्याचे इफेक्ट जे आसले ते त्रास जाताले. म्हणजे पयलेच जात्रेक आमी ताका लागून गोबी मंचुरियन हे बंद केले आणि आयज तिसरें वर्ष त्याचो जो परिणाम जो आसा तो बरे भशेन जाल्लो आसा. म्हणजे आतां गोबी मंचुरियना खातीर शिरगांवान कोणूच पांय येयत ना. तो एक टोटली बंद केलेलो आसा. दुसरें म्हणजे तेंच्याच एक तकलेंतल्यान निर्माण जाल्ली आमची जी घोणाची तळयेचो एक विचार आसलो, एक ल्हान आसली ती मोठे करपाचे प्रयत्न आमी पयल्या वर्सा केले आणि ते सक्सेसफुली कंप्लीट केले. आणि आयज गेले 2 वर्सां जाली घोणाची तळी हे जवळ जवळ 3 पटीन वाडलेली आसा आणि सुंदर अशें स्वरूप ताका मेळिल्लें आसा. आणि ताजें एट्रॅक्शन जें आसा पूर्ण गोंयभर पसरलेलें आसा. पूर्ण गोंयभर घोणाचे तळयेचेर न्हांवपा खातीर जनसमुदाय येता. ताचे एक एट्रॅक्शन्स बरे तरेन वाडलेले आनी तेची जी सोय जी आसा ती वेवस्थीतपणे आमी करपाचे प्रयत्न केलेले आसा. तेच्या नंतर घोणा खातीर थंयसर टॉयलेटाची वेवस्था म्हणा किंवा चेंजींग रूम्स बीन अशे तरेची वेवस्था आमी करून घेतलेली आसा दुसऱ्या वर्सा. त्याच्या नंतर आत्ताचे जात्रे खातीर आमी एक ध्यास घेतलो की प्लास्टीक मुक्त करपाची जात्रा करपा खातीर प्रयत्न करपाचे. सरकारी शाळेच्या माध्यमान ते सगळ्या पर्यंत पावोवपाचे प्रयत्न केलेले आसा. आणि आमी अपील केलेलें आहा लोकांक की खंयच्याय परिस्थितींत प्लास्टीक जी आसा ती कमीत कमी वापरा किंवा शिरगांवान हाडिनासतना आमी कार्य करपाचे प्रयत्न करया, ही जात्रा करपाचे प्रयत्न करया. सो हो एक नवो प्रयत्न आसा की प्लास्टीक मुक्त जात्रा करपाचो एक ध्यास केल्लो आसा. तो फुडें पर्यंत सक्सेसफूल जातलो अशी आशा बाळगता. जात्रेची तयारी ही वर्ष पद्दती प्रमाणे आमी करीत आसा. तेच्या खातीर शासकीय यंत्रणा हे आमचे एडमिनिस्ट्रेटर जे आसात बिचोलचे मामलेदार हे हेड करतात आणि सगळ्या शासकीय यंत्रणेक तेंच्यांनी चालीक लायलेले आसा. आणि तेंची कामगिरी जी आसा पळय ही कामगिरी जालेली आसा. तितून पोलीस आसा, ट्रॅफीक आसा, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आसा, वॉटर सप्लाय आसा, PWD रोड्स आसात, हेल्थ डिपार्टमेंट आसा. अशी अनेक डिपार्टमेंटां जी आसात ती आपापलें कार्य जें आसा ते वर्ष पद्दती प्रमाणे जात्रेक करतात. तेंचें कार्य तेंच्यांनी केल्लेलें आसा. त्याच बरोबर आमच्या शिरगांवांत 3 मायनींग कंपनी आसात. सो तेंचो हातभार जो आसा तोय ह्या जात्रेच्या कार्याक प्रत्येक वर्सा लागता. तेंचें सुद्दां तें कार्य तेंच्यांनी आपापल्या वर्ष पद्दती प्रमाणे तेंच्यांनी केल्लेलें आसा. तितून चौगुले आनी कंपनी आसा आनी आत्तां साळगांवकर म्हणून तेंचे कडेन पावलेले आसा ती साळगांवकराचे हे पळयता. तेच्या नंतर बांदेकर आनी कंपनी आसा आनी तेच्या नंतर वेदांता म्हणून आसा. तिनूय कंपनींनी आपापले रिप्रेझेंटेटीव धाडून ज्यो थोड्यो गोश्टी जाय आसल्यो करपाक वर्ष पद्दती प्रमाणे त्यो तेंच्यांनी हातभार लायलेलो आसा. जात्रेची तयारी ऑलमोस्ट जाल्लेली आसा. एक शेवटच्या टप्प्या पर्यंत पावलेली आसा. 2 दीस जात्रेक उरलेले आसा. आयज तारीख 9, 10 आणि 11 दोनूच दीस मदीं उरता. सो ह्या 2 दिसां पर्यंत बाकीचें जें कितें बारीक सारीकचें काम आसा तें पूर्णपणे कंप्लीट जातलें अशी आशा आसा. तेच्या नंतर आमी भाविकांक ह्या माध्यमांतल्यान अपील करपाक सोदता. कारण प्रत्येक वर्सा ही डिफिकल्टी आमकां देवस्थान समिती म्हणून येता. ती म्हणजे जात्रेच्या दिसा मंदिरांत भरपूर गर्दी जाता. हेचें कारण अशें की भाविकांक खंयच्या टायमार मंदिरांत एंट्री करप आनी खंयच्या टायमार एवॉयड करप ही खबर ना.
ह्यो ज्यो सूचना आसा त्यो प्रत्येक वेळा आत्तां आमी दिवपाक सुरू केलेल्यो आसा. त्यो सूचनांचो गांभिर्यान भाविकान विचार करप आनी त्यो सूचनाचें पालन करपाचे प्रयत्न करप. तितून पयल्यान पयली ही आसा की ज्या टायमाचेर देवाचें कार्य भितर आसता, जात्रेच्या दिसाचें कार्य, त्या टायमार चडश्यो महिला वर्ग ज्यो आसात, ज्यो ओटी भरपा खातीर येतात, तेंच्यांनी मंदिरान येवपाचे प्रयत्न करूं नये, म्हणजे एवॉयड करप मंदिरान येवपा खातीर तो टायमार. कारण गर्दी खूब आसता, ती गर्देन भितर सरपाक खूब कठीण जाता. भितर सरलो जाल्यार परत भायर सरपाक कठीण जाता आनी थंयसर कोणाक कंट्रोल उरना, कंट्रोल करपाक शक्यच जायना. अशा तरेचो तो टायम आसता. सो त्या टायमाक सगळ्या भाविकांक तशेंच महिला, जास्त करून महिला वर्गांक तो टायमार मातशें भितर वचपाचें एवॉयड करप. तितून पयलो टायम जो आसा तो सकाळीं 11 वाजल्या पासून सांजचे 3 वाजे पर्यंत. हो टायम मातसो क्रुशियल टायम आसता, जेतून आमच्या देवाची जी उत्सव मुर्ती आसा ती उत्सव मुर्ती हांगाच्यान भायर काडली वता. म्हणजे तेच्यो ज्यो विधी आसात त्यो विधी 1 वर पर्यंत करून हांगा मुख्य मंदिरांतल्यान ती उत्सव मुर्ती जी आसा त्या दुसऱ्या मंदिरा पर्यंत वचपाचें कार्य चालू आसता. ताका लागून गर्दी जी आसा ती भरपूर आसता. ताका लागून त्या टायमाचेर सांजचे 11च्या नंतर 11 ते जवळ जवळ 3 पर्यंत ते एवॉयड करपाचें. त्याच्या नंतर 5 पासून रातचे 2 पर्यंत गर्दी आसता भरपूर. कारण 5 वाजल्या पासून रातचे 1 वाजे पर्यंत जे सगळे धोंड जे सगळ्या गांवांतल्यान येतात ते दर्शन घेवपा खातीर देवळान येत आसतात. आनी ताका लागून जाता कितें की महिला वर्गाक भितर सरपाक खूब त्रास जाता. ताका लागून सगळ्या महिला वर्गाक हांव विनंती करूंक सोदता आमच्या ह्या माध्यमांतल्यान की हो टायम जो आसा संध्याकाळी परत 7 वाजल्या पासून रातचे 1 पर्यंत एवॉयड करप ओटी भरपाक येवपा खातीर. कारण हो जर तर टायम एवॉयड केलो आनी समज जर तर टायम मेळना आसत कोणाकूय जाल्यार कृपा करून फुडले 4-5 दीस आमकां मेळटात. फुडले 5 दीस देव ओटी भरपाक मेळटा किंवा त्याच्या नंतरूय केन्ना ओटी भरली म्हणून ताका कांय हरकत ना. म्हणजे वेवस्थीत गर्दी नासतना समज जर तर आपापली ओटी भरली न्हू देवळान येवन जाल्यार ती पावन जाता. सो ताका लागून कृपा करून गर्दी न करता, म्हणजे गर्दीन एवॉयड करून मॅक्सिमम आपूण फ्री टायमाचेर येवन समज जर तर ओटी भरपाचे जर तर प्रयत्न केले जाल्यार ते आमकां बरें पडटलें कंट्रोल करपा खातीर आनी आमकां खूब मदत जातली तेची. न्ही ताका लागून ही विनंती आसा सगळ्यांक. सकाळी 11 वाजल्या पासून दनपारां 3 पर्यंत आनी परत रातचे 7 वाजल्या पासून रातचे 2 वाजे पर्यंत. ह्या टायमाक महिला वर्गाक आनी फॅमिलीची जी जॉयंट फॅमिली बीन येता तेंच्यांनी एवॉयड करपाचें भितर येवपा खातीर. त्याच्या नंतर जी म्हत्वाची सूचना जी आसा ती आमच्या जे होमखाण ज्या जाग्याचेर पेटले वता, जेतून उजो घातलो वता, त्या होमखाणा कडेन भावीक जे आसात ते कोणाच्या तरी सांगण्या वयल्यान थंयसर काठयाचे भरे घातले वतात. आमी गेली अनेक वर्सां विनंती करीत आसा की अशा तरेची पद्दत खंयसरूच ना की भाविकांक थंयसर काठयां घालपाक जाय अशी. कोणाकूय मनांतल्यान जर तर दिसता आसात, कोणी सांगल्या म्हणून कृपा करून कोणी काठयां घालूं नये. खंयच्याच भटान सांगली, खंयच्याच गाडयान सांगली, खंयच्याच देवस्कीच्या मनशान सांगली म्हणून कृपा करून काठयां घालूं नये, बरें घालूं नये. सगळ्यांक विनंती करता. कारण थंयसर काठयाची वेवस्था हे देवस्थान करीत आसता. देवस्थानच्या ठरल्या परंपरे प्रमाणे ती जाता. आनी जे भावीक आपले म्हणून एक भरे घेवन येतात ते भरे आमी थंय घातले वचना. ते भरे आमकां काडून भायर मारचे पडटात. कारण आमकां पुजांतल्यान वचपा खातीर विंगळे जाय पडटात. जे विंगळे मोठ्या काठयाचेच जातात, जी आमी मारून हाडटात तीच आमी घालता. बारीक बारीक जे लोक आपले नांवा खातीर जी काठयां घातली वता, भरे म्हणून जे घातले वतात पळय, ते एकूय काठी आमी त्या हेका पावना, थंय पावना, त्या होमखाणाक पावना. आनी थंय घालपाची पद्दत म्हणटात ती अजिबात थंयसर ना. ताका लागून कृपा करून करपाचें कितें की थंयसर खंयच्याच परिस्थितीन भरे घालपा खातीर होमखाणा कडेन वचपाचें न्हू. थंयसर गाराणें सुद्दां घालपाची गरज ना. कारण थंयसर देव ना होमखाणा कडेन. होमखाणी देव हो दुसरे कडेन आसा. थंयसर जे पद्दत ती कोणी केल्लेली आसा की थंयसर रावंड मारतले आनी थंय भरे घालतले, कृपा करून थंयसर घालूं नये. सगळ्यांक नमळायेची विनंती आसा. जेंकां आपणाक दिसता की ते भऱ्याक आपलो कितें तरी किंवा त्या काठयांक आपली कितें तरी मदत आसपाक जाय किंवा आपलें म्हणून कितें आसपाक जाय, तेंच्यांनी कृपा करून मंदिरान येवपाचें
मंदिरान येवन आमचे क्लार्का कडल्यान तेची रसीद काडपाची कायदेशीर की हे भऱ्या खातीर किंवा लांकडा खातीर रसीद ते 10 रुपया पासून कितले दिवपाक काय हरकत ना ती रसीद काडपाची आनी देवळानूच गाराणें घालून घेवपाचें तुमचे काठी जे आसा ते देवस्थानाक पावले वता देवाक पावले वता खंयच्याच परिस्थितीन आपल्या घरा कडल्यान किंवा थंयसर विकते घेवन काठी बिठी घालपाचें ना सगळ्यांक नमळायची विनंती आसा की सगळी काठी आमी भायर उडयता देवाक वचना सो ह्यो 2-3 सुचना आसल्यो त्याच्या नंतर प्लास्टिकाची जी तुमची सूचना आहा ती एक आसा गर्दी जी आसा तेतून कंट्रोल करपा खातीर ट्राफीक सेल जे आसात आमचे ते ट्राफीक सेलाचे यत्न जो आसा तो गेले 1 म्हयनोभर ते काम करीत आसात 2 ठिकाणी पार्किंगाची वेवस्था तेंच्यांनी केलेली आसा अस्नोडा ग्रावंड आसा बस स्टँड आनी त्याच्या नंतर जो पार्किंग एरिया आसा थंयसर ती वेवस्था जाल्लेली आसा अस्नोडा सायडीच्यान ज्यो गाडयो येतात पळय तेंच्या खातीर पयरा सायडीन मयाच्यान ज्यो गाडयो येतात तेच्या खातीर देवळाच्या फाटल्या वटेन जो ग्रावंड आसा तितून पार्किंगाची वेवस्था केल्ली आसा कृपा करून सगळ्यांक विनंती आसा की रातचे 12 पर्यंतच फक्त व्हडल्यो ज्यो बसी आसा त्यो भितन सोडल्यो वतल्यो त्याच्या नंतर पयराच्या ठिकाणी व्हडल्यो बसी ज्यो आसा त्यो थंयसरूच भायर पार्किंग केल्यो वतल्यो पयराच्या मेन रस्त्या नंतर मागीर बसी सोडल्यो वयच्यो ना ताका लागून कृपा करून बसीन येवपा प्रवाशांक लक्षांत घेवपाचें की ते थंयच्यान मागीर चलत येवचें पडटलें कारण पार्किंग जें आसता तें फूल जाल्लेलें आसता मॅक्झिमम लोकांनी 2 व्हिलर सुद्दां हाडपाचे प्रयत्न करपाचे मॅक्झिमम 4 व्हिलर्स घेवन येवपाचो प्रयत्न करूं नये कारण पार्किंगा खातीर खूब जागो कमी पडटा त्या दिसा जितले शक्य आसा तितले 2 व्हिलर येवपाचो समज जर प्रयत्न केलो जाल्यार तो प्रयत्न आमचो आमकां मदतशीर जातलो गांवांत 2-3 रस्ते आसात जेतूंतल्यान 2 व्हिलर 4 व्हिलर येवपाचे प्रयत्न करता सगळ्यांक विनंती आसा की खंयच्याच परिस्थितीन गांवांतले रस्ते धरपाचे ना कारण तेतून ऑलरेडी पार्किंग 2 व्हिलरांनी पॅक जाल्लेले आसतात 4 व्हिलर हाडपाची कोणीच प्रयत्न करूं नये तेचो त्रास मागीर तुमकांय जातलो आनी मागीर बाकीचे जे कोण गांवांत चलपी लोक आसात धोंड म्हण आनी हे गांवांतले तांकांय त्रास जातलो सो कृपा करून त्या दिसा गांवांतल्या भितरल्या रस्त्यार 4 व्हिलर हाडपाचे प्रयत्न करूं नये सगळी पार्किंगाची वेवस्था नंतर पोलीस यंत्रणा जी आसा ते सज्ज जाल्लेले आसात कार्यान तेंच्यांनी वर्ष पद्दती प्रमाणे तेंचें कार्य जाल्लेलें आसात ह्या वर्सा आमचे कडेन पुलीस फोर्स खूब कमी आसा कारण इलेक्शनाच्या ड्युटे खातीर पोलीस जे आसा ते भायर गांवांनी गेलेले आसात दुसऱ्या स्टेटीन काम करीत आसात ताका लागून आमच्या बिचोलच्या PIन सांगलें की ह्या वर्सा आमकां पोलीस खूब कमी मेळटले ताका लागून सगळ्या परत भाविकांक विनंती आसा की आपूण एक शिस्त पाळून ह्या जात्रेक आपूण कार्यरत रावपाचें जात्रा करून घेवपा खातीर देवस्थान समितीक तशेंच आमच्या देवस्थानचे मामलेदार जेच्या अंडर हे देवस्थान येता तांकां मदत करपाची की हे वेवस्थीतपणे कार्य करून घेवपा खातीर आनी शांतपणे ही जात्रा जातली अशी अपेक्षा करतात आनी ह्यो ज्यो सूचना आसा तेच्या सूचनाचें मातशें सगळ्यांनी पालन करात आनी त्या सूचनाचेर लक्ष दिवन आमी जात्रेक येवपाचो प्रयत्न करात धन्यवाद कौल येवपाचें बी हें आसा कौलाची फुडले 4 दीस जे कौलाची यंत्रणा जी आसा ती यंत्रणा फुडले 4 दीस चालू जातली जात्र्या नंतर 12 तारखेनंतर 13 तारखेक 13, 14, 15, 16 ही घरोघरी यंत्रणा चालू आसतली ताका सुद्दां पार्किंगाची वेवस्था जशी पयल्या दिसा थारल्या तशीच जातली अस्नोडच्यान थोड्या गाडयांची वेवस्था केलेल्या खुबश्या लोकांनी अस्नोडा गाडयो घेवपाच्यान थंयच्यान एक 4-5 व्हेकल्स आमी दवरलेले आहा ज्यो यो वच करतल्यो शिरगांवां त्योच हाडटले आनी त्यो परत पायतले वडा पर्यंत पावतले ताची थोडी वेवस्था आमी वेगळे तरेन केल्लेली आसा ताच्या नंतर देवळाच्या फाटल्या बाजून हाडपाची वेवस्था तशीच आसतली कोणीच कौलाच्या वेळाचेर परत 4 व्हिलर जी आसा ती 4 व्हिलर कृपा करून परत गांवांत हाडपाचे प्रयत्न करूं नये कारण गांवांत शक्य जायना शॉर्ट रस्ते असल्या कारणान ते प्रॉब्लेम क्रिएट जाता कौला खातीर जास्त करून पूर्ण हितून गर्दी आसता ताका लागून मॅक्झिमम लोकांनी शॉर्ट टायमान कौल घेवपाचो प्रयत्न करपाचो खुबशे लोक 2-2, 3-3 वेळा येता ते मातशें एवॉयड करपाचें खुबश्या भाविकांक आनी गर्दी ज्या ठिकाणी गर्दी जाता थंय मातशें एवॉयड करून समज जर आपूण कौल घेवपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार बरें पडटलें
म्हणून सगळ्यांक विनंती आसा की वेवस्था आमच्या परीन आमी केल्लेली आसा, परंतु भाविकांक एक शिस्त पाळून आपण ह्या कौलाचो सुद्दां आस्वाद घेवपाचो, दर्शन घेवपाचें देवाचें आनी फुडें वचपाचें ही विनंती. धन्यवाद.